डॅम्पिंग केल्लें आहा म्हणून आमकां कंप्लेन येयल्ली आहा म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा. हांगा त्या पयलीं आमी चवकशी केल्ली तेंची पूण तो कितें आपूण ते एका फर्टिलायझर सारें करता हें करता म्हण तें सांगलेलें पूण आतां ही पळय जाल्यार हांगा लांकडां आनी कितें हांगा हाडून डॅम्पिंग केल्ली आहा आनी आतां आमकां ते कंप्लेन येयल्ल्या प्रमाणे ते हे कंप्लेनीचेर आमकां अशें दिसूंक शकता कितें फक्त फाल्यां पावसान हेजो कितें तरी प्रॉब्लेम लोकांक जावंक शकता म्हणून आमकां ही हांगा केली जाल्ली नाका म्हणून आतां आमी ते आतां कोणाक ऑथॉरिटी हे आसा पळय तिंका आमी लेटर करतले आमी आमचें काम करतले आमी. खंयच्या ऑथॉरिटीक बरयतले? आमचे आतां कोण गव्हर्मेंटाचे पोल्युशन कितें आहा पळय तिंका आमी सगळ्यांक तिंका दितले आमी. तो ओनर कोण आयडेंटिफाय जाला? ओनर हांगा येवना. ओनराक दिलेलें तुमी इंटिमेशन? ना तेन्ना ते म्हाका आतां उगडास ना हे करून पूण आतां आमी कितें आहा तें करता आमी. करतले म्हणजे ती आतां हें आहा पळय ती नोटीस आहा ती एक ओनराकूय वयतली? हय आतां करता आमी ती नोटीस. पूण हे इतलो कचरो कोणाचो तें खबर आहा तुमकां? तो आतां ते कोण ओनर पळय आहा तेणी हाडला आसतलो आनी हांगा घातला आसतलो. हांगा काय कचरो जावपाक हांगा झाडां ना काय ना हो मुद्दम हाडून घातलेलो आसा न्हू आनी हे आमचे ते कितें सारें कितें म्हणटा पळय ते वेस्ट हे पळय हाडून उडयलेली आसा न्हू. फाटल्या दिसांनी हो एक इश्यू जालो की सीसीपीचो वेस्ट आहा पळय तो हांगासर आनी डंप करता म्हणून ते. पूण तेणी आपूण करिना म्हण सांगलेलें आपूण फक्त सारें घातला म्हणून आनी आमकां काय ना आनी ते पोंडाक कितें घालून ते सारें करून कितें झाडां बिडां आपली आसा झाडांक कितें घालता अशें म्हणून सांगलेलें पूण आतां हें पळय जालें आतां लांकडां बिकडां हाडून आतां हें कितें तें आतां कांय कळना हेजें पूण आमी आतां ऑथॉरिटी गव्हर्मेंट आहा पळय तिंका आमी सगळें कळयता आमी तें. फुडलो प्रोसेस लँड फिलिंग कितल्या प्रमाणान जाला अशें दिसता तुमकां? लँड फिलिंग आतां काय कळटलें तें आमकां ते आतां आमी सांगूंक शकना पूण जाला पूण आमी सांगूंक शकना. वॉर्ड मेंबर कोण आहा सरपंच हांगा? वॉर्ड मेंबर हांगा प्रेझेंट आहा वॉर्ड मेंबर? ना लेडी आहा ती. ती कित्याक ना कित्याक येवना ती? पळय आमी प्रत्येक मनशाक कामां आसता कितें आसता आमच्यान तुका प्रेस करून आमी तिका हाडूंक शकना. आमी आतां येयला सरपंच येयला आमचो राजेश येयला आमचो बोबे येयला मागीर सुदेश आनी सेक्रेटरी बीन आमी येयला आमी चडशे आमी आसता कांय तिंका कितें कामां आसता हें आसता तें हांव तुका सांगूंक शकना तेंचे पर्सन. राजेश बाब तुमी येयले हांगासर तर तुमकां ऑब्जर्वेशन कितें दिसता हिंगा कित्याक आतां ते म्हणटा हिस्टोरियनूय प्रजा सकडेंट आहा तो म्हणटालो कितें तेन्ना ते हिंगासर येयलेले तो हेंच जालेलें मोट आहा पळय तो मोट आख्खो फील जालेलो आहा तर तुमी कशें कितें पळयता? आमी आतां ही जी कंप्लेन येयल्या पळय ते कंप्लेनीच्या अनुसार इन्स्पेक्शन थारायल्लें आयज आनी सरपंच आनी आमी बाकीचे मेंबर जे आसा पळय ते आयज हांगा उपस्थित आसा. गेल्या फावटी हो विशय आनी एकदां येयल्लो त्या वेळार आमी जो ह्या जागेचो ओनर आसा प्रसाद करुळेकर त्यांची फॅमिली प्रॉपर्टी अशें म्हणून हें जाणून येता. सो तांकां आमी आपोवन सगळें कळयल्लें की हें जें कितें आसा पळय तें हांगा तूं करूं नाका ह्यो अश्यो गोश्टी म्हणून. तरी आसतना आतां ह्यो नॉन बायोडिग्रेडेबल जो वेस्ट हाडून हांगा घालता जो घातक आसा तो फाल्यां तो जमनीन झिरपतलो पावसान तें नॉन बायोडिग्रेडेबल सो तो सगळो हांगा ते डंप केल्या कारणान तेजे इफेक्ट हे नेचराचेर डेफिनेटली जातले. सो ते न घालपा खातीर आमी पंचायत बॉडी जी आसा तें ठरोवन तांकां कॉल करून तांकां हें सगळें जें कितें आयज जालां कारण ही खंय एग्जॅक्ट सायट तें आतां कंप्लेनंटान मेन्शन करूं नासल्या कारणान ते कळोंक नासलें नाजाल्यार तांकांय आमी आपोवंक शकताले आयज पूण तांकां आमी आपयतले तांकां आपोवन आमी तांकां सांगतले की बाबा हें तुजें जें कितें चलना ती आतां वेस्ट खंयच्यान येता हांगा कितें सगळें सोदून काडचें पडटलें कारण ते बींग अ ओनर तांकां खबर आसूंक जाय आपल्या हितून कोण हाडून हांगा डंप करता पळय ते. आनी फाल्यां लास्ट टायम अशेंच जाल्लें आमी थोडे सीसीपीचे पणजीम सीसीपीचे ट्रक सुद्दां हाडिल्ले त्या वेळार प्रज्वल सर आसलो आमचो ग्लेन आसलो आनी जायते बाकीचे सगळे रेजिडेंट्स सुद्दां हांगासरले आसले. सो ते आमी तांकां बंद करपाक लायल्ले. तितून पायलिंगांक जी मड येता जी चिखल येता सगळो तो सुद्दां ह्या फोर्ट्रस वॉलाक तेकोन तेंच्यांनी डंप केल्लो. सो आतां तेणें थोडें तें काडून तो हें करता पूण तें तशें हांगा करपा सारकी ही सायट ना. सो आमचो हेका स्ट्रॉंग विरोध आसा. हें आमी करपाक हांगा तेका हाडून जी कितें कायदेशीर कारवाई कायद्या प्रमाणे करपा जाय ती डेफिनेटली करतले. मिस्टर सकडेंट हें आदीं म्हाका दिसता हें जालेलें तुमी आतां म्हाका 10 वर्सां मायज तरी जालेलें पूण हें आतां चालूच आहा हांगासर कांयच फरक पडना कांयच डिफरन्सूय येना. तर तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना सायट आहा पळय ती डिस्टर्ब जाता तेन्ना? आमी आतां खूब वर्सां ऑलमोस्ट 25 इयर्साच्यान आमी हे फायट करता. आमी राजबीद हेरिटेज वॉक केल्लो आनी खुबदां इन्स्पेक्शनाय केल्ली आसा. एकदां PWD कडेन इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तो फोर्ट वॉल आशिल्लो पळय तो वाचयल्लो. सो हांगा तो एक बिल्डर आशिल्लो तो ही वॉज फिलिंग द मोट
जे खंदक आसा फोर्टाची. सो एंटायर कदंबा प्लॅटो जर आसा न्ही, इट इज रिच इन हिस्टॉरिकल हेरिटेज प्लस बायोडायवर्सिटी प्लस इको सेन्सिटिव्हिटी इज देअर फॉर दीस. राजबीद आसा जो कदंबा राजान बांदिल्लो. मागीर हांगा फोर्ट वॉल आसा, द सेकंड लार्जस्ट फोर्ट वॉल इन द होल ऑफ इंडिया. आनी थंय आतां आमकां पळयलें मिलिटरी बॅरेक्स आसा, सो द मिलिटरी मस्ट बी स्टेईंग देर. सो थंय फोर्ट आर्क आसा. सो हांगा जर ईच अँड एवरी जर स्पॉट जर पळयलो, इट इज हिस्टॉरिकली व्हेरी रिच. पूण म्हाका दिसता ते बिल्डर्स जे आसा न्ही तांकां काय खबर ना, ऑर इवन इफ दे नो दे डोंट केअर, कित्याक हांगा सगळे गार्बेज डंप केल्लो आसा. एंड टायम एंड अगेन वी हॅव प्रोटेस्टेड अगेन्स्ट दीस. सो हांगा आतां सगळे कडेन पळयलें, इट वॉज शॉकिंग. फूल गार्बेज, ट्रीज हॅव बीन स्लॉटर्ड, आणि सगळे कडेन जे ट्रीज आणि सगळे कडेन जे हिस्टॉरिकल वॉल्स, वी वॉन्ट टू प्रोटेक्ट दीस हिस्टॉरिकल वॉल. सो आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर, टू द डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी एंड द आर्किओलॉजी मिनिस्टर, की हो जो लॉंगेस्ट फोर्टिफिकेशन वॉल आसा, इट शूड बी नोटिफाईड. वन्स इट इज नोटिफाईड, एटलीस्ट विल बी प्रोटेक्टेड. हे आमी केन्नाच्यान सांगत आसा की राजबीद ते फोर्ट आर्क, मागीर गोरक्ष मठ आसा फुडें, आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे सौंदेकाराची अंडरग्राउंड पॅलेस आसा गवळी मोहळा ह्या सायडीन. सो दॅट ऑल्सो नीड्स टू बी प्रिझर्वड अँड प्रोटेक्टेड. जेन्ना आमी हेरिटेज प्रोटेक्ट करपाचें म्हणटात, वेन देर आर एजन्सीज सच एज आर्किओलॉजी, ASI इज देर, एक म्हणजे वॉट इज देअर जॉब, वॉट इज देअर रोल, दे हॅव टू लुक इन टू दिस. अँड आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर टू प्लीज डू लुक इन टू दिस अँड गेट दिस वॉल, लॉंगेस्ट वॉल in Asia notified, underground palace of Saundekar, this military barracks, horse stables asa, fort arc asa. So this entire Kadamba plateau is rich in, and the Kadamba plateau, jenna taka Kadamba plateau manja, it must be connected also with the Kadamba period. So सगळे हिस्टॉरिकल हांगा आसा. सो आमी हांगा इन्स्पेक्शन केला. प्रसाद सावंत took up the leadership and we have come here, आणि they have invited the सरपंच also to take cognizance of this. पण तेन्नाय तुम्ही अहेंच केलेले, आणि त्यात ते फोर्ट वॉल आहा पळय तो, ते तिका वायलेशन जायत आसता, आणि आतांय ते जायत आहा. म्हणजे की इतली वर्सां तर जायत आहा जाल्यार, आनी सरकार तर हेजेर दखल घेना जाल्यार मागीर फुडें कितें करतलो दिसता सरकार. म्हाका दिसता चिमलांचें जें आंदोलन चल्लां न्ही युनिटी मॉलाचें, तशें आमकां सगळे आजोशी, करमळी, ओल्ड गोवा हे सगळ्यांच्या लोकांक घेवन आंदोलन करचें पडटलें. Because the government only listens to numbers and looks like they take cognizance of the numbers and agitation and people's andolans. When it gets translated into streets as people's movement, then only they'll take cognizance of it. Otherwise, this is sangla te correct. 25 years we have been fighting these issues, and especially Kadamba Plateau, which is very rich in so many aspects which I have said just now. तुम्ही म्हणले पळय राजा सौंदेकाराची जी पॅलेस आहा ती पॅलेस ऑलरेडी अंडर प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आहा. It is under Salgaonkars property. So I appeal also to Salgaonkar की तितलोच जो भाग आसा that can be saved न्ही, कित्याक such a underground palace आनी खंय ना. It is a landmark, historical landmark. So even if they don't notify state archaeology, actually then I appeal केलें director of archaeology some years back. So she said that it cannot be done notified because it is under the private property. So private property Salgaonkarakus हांव appeal करता की it should be saved म्हणून. But it is a matter of pride to them that underground palace is located. So it can be around, it can be beautified and it can be protected as a monument. Maybe not under state archaeology, but as their own private, as a private thing. So तशें तरी जावपाक जाय, कित्याक अंडरग्राउंड पॅलेस कॅनॉट बी लॉस्ट न्ही. But as a heritage organization, would it not be better that you approach them directly rather than make a public appeal? तेंका ते to the Salgaonkar family. तुम्ही संपर्क साधून डायरेक्ट केल्यार उदीक बरें आसलें. ओके. कित्याक लागून आयज पळय थिंगा जायते जाण वचोंक सोदता, जायते जाण पळोवपाक सोदता, पण पळोवपाक मेळना. कित्याक लागून सेक्युरिटी आहा, सेक्युरिटी वचोंक दिना भितर हितून. तर ही एक पळय ती हेरिटेज आहा आमची गोंयची हेरिटेज, आनी तो ओरिजिनल गोवन किंग आसलो, तो तेच तर आमकां पळोवंक मेळना जाल्यार फायदो कितें काय. Yes. So actually तेन्ना even the chief town planner मागिल्ल्यान which are the 700 sites we had given of Goa which are not notified, including under this underground palace of Saundekar. And so ताज्या खातीर तेन्ना मागीर विरेश बोरकारान when he was not the MLA, he had visited also, he had also made an appeal. So I appeal to him also, since he is the local MLA, to maybe he also should write to the Salgaonkar and see that it is notified. So from our side we can also do it. मिस्टर बाग, तुम्ही हांगासर येता इन्स्पेक्शनाक येयल्या, आनी म्हाका दिसता एक बाग आहा ही प्रॉपर्टीचो, तो आजोशी पडटा, तो चर्चीच्या सारको फाटल्यान आहा तो. तर म्हाका दिसता ते आनी पयलीं तुमी हिंगासर इन्स्पेक्शनाक येयलेले ना, अहेंच चालू आसलेलें. तर तुमी कितें पळयता हेजेर? हांव फाटल्या दिसांनी म्हाका परत आयकुपा आयलें की हांगा
खूब रातच्यो लेट नायट गाडयो येतात आनी कितें तरी डंप करतात. पयलीं म्हाका दिसलें रस्तो बी नवो करता काय म्हणून, कित्याक तोवूय मूव चालू आसा ताजेर आमी वेगळें उलोवया. पूण आज जेन्ना म्हाका आज कळ्ळें की हांगा इन्स्पेक्शन आसा म्हणून हांव मुद्दाम हांगा आयलो. हांगा पयलीं हांगा आयल्लो तेन्नाच्यान हांव पळयता हांगा अशी करतात की ही जी एक्चुअली हांगा चडशी व्हॅली, ती व्हॅली हळूहळू पुरयतात खंयचे तरी डंप हाडून. हो सुद्दां जो कचरो हाडला तो पयलीं ते घालतात, ताजे वयर मागीर रबल आनी कितें उडयतात आनी परत न्यू प्लॉट्स करतात. सो अशें करून करून ते गांवा कडेन सकयल पावल्या. म्हणजे हांगसरली रानां आसा ती काबार जाल्या. दीस इज अ थीक फॉरेस्ट आनी हांगसर हळूहळू करून डेव्हलपमेंटाक हे जागे ओपन करतात आनी ताका लागून ही रियल इस्टेट लॉबी, मेन कारण हे जे आसा तो कचरो सगळे रियल इस्टेट लॉबी इज हँड इन ग्लाव विथ ऑल द ऑथॉरिटीज आनी ते हे फुडें फुडें नवीन नवीन प्लॉट करपाचे. आत्तां आमी हांगसरल्यान आनी एक 200 मिटर सकयल गेल्ले, थंय पळयल्यार ऑलरेडी फिलिंग करून ताजे वयर रबल करून, म्हणजे एज इफ इट इज अ नॅचरल प्लेस कशी दिसता. पूण हांवें पळयलें आमच्या दोळ्यांनी थंय 20-20 मिटर व्हडली झाडां आशिल्ली ती आतां पुरोवन उडयल्या, म्हणजे कातरूंक सुद्दां ना, पुरयल्या काय ताजेर माती घातल्या. आनी हे जे प्रकार चल्ल्यात ते सामके अनकंट्रोल्ड चालू आसात आनी हेका सगळ्यांचो सहभाग आसा. आनी डेंजरसली जेन्ना आज आमी हांगा आयले, जशें प्रज्वल सरांनी सांगलें की हिस्टोरिकल ही जी वॉल आसा तेजे फुड्यान इतलो हो डेंजरस असो कचरो हाडून उडयल्लो आसा आनी जो काळो आनी सगळे प्लॅस्टीक बिस्टीक सगळें आसा ते जर आतां सकयल जर पावले, हळूहळू पावसान जर सकयल पावले आनी आमची आजोसीची बॉर्डर आनी करमळीची दोनूय गांवांनी ते पावपाक शकता. हांगसरल्यान इजिली आमची चर्च दिसता आजोसीची. सो दीस अ डेंजरस लायक से सिच्युएशन. आमी एका टायम बॉम्बाचेर आसात अशें म्हाका दिसता आनी ताका लागून आर्किओलॉजिकल, टीसीपी, फॉरेस्ट, रेव्हेन्यू, पंचायत हे सगळे डिपार्टमेंटांनी आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी कॉर्डिनेटेड एफर्ट करून ते एक्चुअली हांगा येवपाक जाय. हांगा स्पेशल इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आज कित्याक हे सगळे नोटिफाय करिना? तांचे कडेन मॅनपावर ना काय तांकां इच्छा ना? म्हाका दिसता बाकी कडेन सगळे कडेन व्हडले व्हडले तुमी गम्ज मारतात, नाशिल्लेच फोर्ट तयार करतात. आशिल्लो फोर्ट तुमी पयलीं प्रोटेक्ट करा अशी तुमकां विनवणी आसा. डिजिटल फोर्ट आनी कितें करून तुमी जे पळय करता न्ही त्या पेक्षा आशिल्ली गोंयची हेरिटेज सांबाळात आनी थंय तुमी जर नोटिफाय करीत जाल्यार चडशे डेव्हलपमेंट कामां बंद जातली. ते जर जाले आनी टीसीपीन सुद्दां लक्ष दीत आनी म्युन्सिपालिटी स्पेशली, हो सगळो कचरो आसा तो म्युन्सिपालिटीचा आसा, हो कळटा. ही झाडां जर पळय ती पणजे सिटींतली झाडां थंय उडयल्ली आसा ती सगळी हांगा हाडून उडयल्या. ताजे फाटल्यान हो सिटीचो सगळो कचरो, इतलो कचरो आनी खंयच नासपाना. आनी जे कोण ते फर्टिलायझर आनी कोण म्हणटा तांकां म्हाका विचारून दिसता तुमकां लायसन्स दिला फर्टिलायझर करपाचें, गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें हांगा परमिशन आसा, इज इट अ नोटिफाईड सायट फॉर डंपिंग गार्बेज? PWD नोटिफाय केल्ले आसा सायट्स थोड्यो हे रस्त्यार उडोवपाक, वा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची सायटी आसता. ही सायट जर नोटिफाय आसा जाल्यार दाखयात. आनी इतकी ह्या फोर्टाच्या कुशीक ही एरिया, ही हेरिटेज एरिया, ओल्ड गोवा, करमळी सगळी हेरिटेज एरिया आसा. थंय म्हाका दिसता वाचोवपाक चिंबलच्यान जे आतां मुवमेंट सुरू जाला तो ह्या दुसऱ्या एंडाक आमी आतां हांगा पावल्यात. आनी म्हाका दिसता आख्खो कदंबा पठार इज इन डेंजर फ्रॉम डेव्हलपमेंट एंगल आनी फ्रॉम दीस गव्हर्मेंटाचे नाका नाका आशिल्ले जे प्रोजेक्ट येतात त्याच्या एंगलांतल्यान कदंबा पठाराचेर आज सगळे डेव्हलपमेंट स्टॉप करपाची गरज आसा. इन्क्लुडींग जो आता प्रज्वल सर म्हणटालो जो मोवळेचो पॅलेस आसा वा आसा तो तितलोच एरिया न्ही, तो आख्खो एरिया. आतां हांवें म्हज्या म्हायती प्रमाणे ऑलरेडी थंय प्लॉट्स जाल्यात आनी ऑलरेडी प्लॉट्साची परमिशन घेतलेली आसा आनी एनी टायम दे वील बी ओपन फॉर सेल. तसोच फुडलो एक्सेस हो कदंबा रोड हो टोटल इलिगल केल्लो आसा टायरींग. ताजे फुडें आतां नेवरा करपाक सोदतात. होवूय म्हाजे कडेन सद्या डॉक्युमेंट हांवें पळयल्यात आनी वी वील हॅव टू रेज व्हॉयस अगेन्स्ट दीस. म्हणून सगळे ह्या पंचक्रोशीचो कदंबा पठाराच्या चारय वटेच्यान सगळे वटेच्यान जे लोक रावतात, सगळे जे गांव आसा ते चिंबल जावं, कुडका जावं, गवाळी मोळा जावं, भाटी जावं, गोवा वेल्ला जावं, नेवरा जावं, आजोसी मंडूर जावं, करमळी जावं, पानेली जावं आनी बाकीचे सगळे वाठार आमी हांगा एकठांय येतात. पयलीं पासून सगळे लोक हांगा मेळटाले. ते म्हाका दिसता एकचार आज परत दाखोवपाची गरज आसा. सरपंच तुम्ही जॉईंट इन्स्पेक्शन मागतले हांगा म्हणजे हेल्थ, आर्किओलॉजी, आतां मागतले आमी जॉयंट हे प्रॉब्लेम जाला म्हणून आतां आमकां ते घेवंक जाय सारके. नाल्यार कितें जातलें, नाल्यार हे कचऱ्याचे बिचऱ्याचे प्रॉब्लेम जातले आनी मागीर लोकांचे आमी आयकचे पडटले. कित्याक तेका लागून आमी आतां सगळे आमचे हें आसा न्हू ते आमी आमच्या ऑफिसान सगळ्यांक आमी लेटर करता आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन मागता न्हू. कित्याक चिंबला तळ्यार लेकी खातीर आतां येदें व्हडलें आंदोलन पेटलां. तुमची हांगा वेटलँड आहा करमळी लेक, त्या खातीर तुमकां हांगा कितें सगळें हांगा जी वेस्ट आहा ती सगळी वेटलँडांत वचपाची पेज जातली. पूण तेका लागून आमी आतां पयलू आतां इन्स्पेक्शन तेका बंद करपाचें आमी हें करता न्हू.